रवि नाइक जी, इनका दुखद निधन हुआ है। हमारे सबके लिए बहुत बड़ी ये क्षति है कि रवि नाइक जी ने जिस तरीके से पूरे गोवा में जब 2 बार चीफ मिनिस्टर रहे, 6 बार एमएलए रहे, यही क्षेत्र से जो लॉ एंड ऑर्डर बड़ी अच्छी तरीके से उन्होंने जो गोवा में संभाली थी, आज भी उनकी याद की जाती है कि रवि नाइक जैसे होम मिनिस्टर उस ये उनका नाम आज भी पूरे देश में नाम लिया जाता है, क्योंकि जिस तरीके से लॉ एंड ऑर्डर गोवा की उन्होंने संभाली थी। उस वक्त मैं महाराष्ट्र में होम स्टेट मिनिस्टर था 91 में, यहाँ पे रवि नाइक जी थे होम मिनिस्टर। उस वक्त भी उनका नाम लिया जाता था। बहुत सारी बातें उन्होंने होम मिनिस्ट्री के अंतर्गत जो की है उसके बारे में महाराष्ट्र में भी चर्चा होती थी। ऐसे एक नेता को आज हमने खो दिया है, जो ऐसा नहीं लगता था कि कोई, उनकी उम्र भी बहुत ज़्यादा नहीं थी। ऐसे नेताओं को भविष्य, एक भविष्य था, लेकिन उन्होंने कांग्रेस के विचारों के आधार पे 6 बार एमएलए, 2 बार चीफ मिनिस्टर और बहुत सारे गोवा के लिए जो डिसीजन लिए है, मैं समझता हूँ कि ये कामयाब राजनेता थे और आज हम में नहीं है। उसका दुख हमें सभी को होता है कि रवि नाइक जैसा एक कन्नवर नेता हमसे आज निकल गए हैं। उनको, उनके फैमिली को बड़ा दुख हुआ है, सभी गोवा की जनता को दुख हुआ है कि रवि नाइक जैसा नेता हमसे जाने के बाद गोवा वाले भी ये महसूस कर रहे हैं, इतने सालों तक जिन्होंने राजनीति की है, नेतृत्व किया है, वो आज हम में नहीं है। उसका दुख पूरे गोवा की जनता को भी है और हमें भी, पूरे हमारे पार्टी की ओर से भी, कांग्रेस पार्टी की ओर से भी, क्योंकि लगातार उन्होंने कांग्रेस पार्टी का नेतृत्व किया है, 2 बार सीएम रहे हैं, उसका हमें बहुत बड़ा दर्द है, दुख है। तो उनको, फैमिली को शांति मिलनी चाहिए, जो इस दुख से बाहर आने के लिए उस तरीके से हम प्रार्थना करते हैं कि उनका दुख जो है सबके परे है, मतलब इस तरीके से किसी पे संकट नहीं आना चाहिए, लेकिन उसमें उभरने की शक्ति ज़रूर उनको भगवान देगा, ऐसी पूरी पूरी हमारी प्रार्थना है और उनको भी हम आदरांजलि यहाँ पे प्रकट करना चाहते हैं। गोंय राज्याचे आदले मुखेलमंत्री तशेंच आतांचे आशिल्ले एग्रीकल्चर मिनिस्टर श्री रवि नायक हांकां श्रद्धांजली दिवपाक AICCचे आमचे गोंयचे प्रभारी माणिकराव ठाकरेजी तशेंच आमचे बाकीचे इतर सगळे काँग्रेस परिवार आमी हांगा काल जी दुखद खबर रातची जी मेळ्ळी, म्हाका दिसता रवि नायक हो फक्त फोंड्या तालुकाचो न्ही पूण पुराय गोंयचो हो लिडर। म्हाका दिसता तांचे मूळ कायदो जो तांणी हाडलो आनी त्या कायद्याक लागून तांणी जी लढो मारलो, आमच्या इन्चार्जान सांगलें की त्या वेळाचेर 90तांतले आमी तेन्ना ल्हान भुरगे, पूण तेन्ना होम मिनिस्ट्री एक दरारो, एक तांचो भंय म्हाका दिसता पुलीस डिपार्टमेंटाचो गोंयभर जो आशिल्लो तो त्या काळान प्रत्येक गोंयकारान म्हाका दिसता पळयलो। आनी ते एक समाजकारणीच न्ही पूण एक राजकारणी म्हणून म्हाका दिसता तांणी गोंयाक जें योगदान दिलें, तांचें एज्युकेशन क्षेत्रान जें योगदान आसा, म्हाका दिसता फोंड्या तालुक्यांतले प्रत्येक युवक, प्रत्येक फॅमिली हें म्हाका दिसता तांकां ताची जाण आसा। आज Goa has lost a tallest leader, फक्त भंडारी समाजाचो न्ही पूण म्हाका दिसता प्रत्येक गोंयकाराक आज एक बरो लिडर जाणें गोंयाक सदांच मुखार व्हरपाचो प्रयत्न केलो। आनी एक खासियत तांची अशी म्हणल्यार ते मनीस समज जर तर कितें म्हणल्यार हांवें जें आयकलां की कोणी मनीस जर तर आपलें दुख्ख घेवन जर येतालो, त्रासान जर येतालो जाल्यार ताका कशा पद्दतीन ताका हांसोवन ताजें जें दुख्ख कमी करून ताका परत धाडप, ही म्हाका दिसता आयच्या राजकारण्या भितर म्हाका दिसता रवी नायकाक हें प्रत्येक गोंयकार याद करतलो. देवा कडेन मागता की तांच्या आत्म्याक शांती मेळची, तांच्या फॅमिलीक आनी तांचे बरे मागपी तांचे सगळे फॉलोवर्स हांकां देवान शक्ती दिवची की ह्या दुखद घटनेक म्हाका दिसता जें अधिवेशन जालें किंवा तांचे रेगुलर जे प्रोग्रामांनी ते तांचो जो सहभाग जातालो, म्हाका it's very shocking की you know massive cardiac arrest करून ते आज आमच्या मदीं ना. म्हाका दिसता गोवाच्या पॉलिटिकल हातून एक वॉयड आज फोंड्या तालुक्यान म्हाका दिसता बरो लिडराचो आज जाला. देवा कडेन मागता की तांच्या आत्म्याक शांती मेळची.